wholesale liquor licenses within the deep forests of Mal in Koyambalam. Access through Kottagaon Wildlife Sanctuary is silk route for liquor smuggling to neighboring Karnataka. My allegations are straight against the Excise Department and their chief CM Pramod Sawant. Without the consent of government, such blatant illegalities cannot flourish in the woods of Goa. Mr. CM, prove that you are not giving patronage to it. Cancel their licenses or else will confirm what we know. Our President Amit Palekar. आज खोतीगांव वायल्डलायफ सँच्युरींतल्यान आमी मार्ले ह्या गांवांत आयले. म्हणजे सँच्युरीच्या भितरल्यान अबावट 2.5 ते 5 किलोमिटरच्या डिस्टन्साचेर एक गांव आसा मार्ले म्हणून. एक 10-15 घरां आसा आनी ताच्या मागीर जंगलान भितर 3 बार आसा. आतां गोंयकार विचार करता आसतले की ही 3 बार कित्याक आसा, कोण येता काय म्हण हांगा. कोण येना. म्हज्या फाटल्यान एक बार आसा आनी जंगलां भितर आनी 2 बार आसा. कांय दिसा पयलीं कांय म्हयन्या पयलीं हांगा रेड जाल्ली, हांगा सोरो धरिल्लो. आमचो चीफ मिनिस्टर हू इज ऑल्सो एक्सायज मिनिस्टर सांगता की गोंयांतल्यान आल्कोहॉल इलिगल मॅन्युफॅक्चरूय जायना आनी ट्रेडूय जायना. पूण ह्या 1.5 म्हयन्या भितरूच कोटींनी सोरो धरलो गोंयच्या बॉर्डरीचेर. ताज्या पयलीं कर्नाटकान कोटींनी सोरो धरलो. गोंयांत जे आल्कोहॉल येता, इथायल आल्कोहॉल, त्या शिवाय आल्कोहॉल निर्मिती जावंक शकना. एवरीथींग इज ऑडिटेड. एवरी डिस्टिलरी हॅज एन एक्सायज इन्स्पेक्टर पोस्टेड. पूण अशें आसतनाय गोंयांत इलिगल ट्रेड जाता जाल्यार इट मेक्स मी बिलीव दॅट नॉट जस्ट दी ऑफिसर बट द गव्हर्मेंट इज पार्ट ऑफ दीस इलिगल ट्रेड आनी खंय तरी ताचेर दोळेजाक करता. ह्या जंगलान भितर येता म्हणल्यार आमकां जंगलांतल्यान चलत येवचें पडलें. रस्ते ना, तांबडे मातयेची वाट आसा. थंयच्यान आमी भितर चलत येवन हांगा जेन्ना पळयलें तेन्ना आमकां शॉकिंग दिसता की दीस इज द सिल्क रूट ऑफ इलिगल ट्रेड ऑफ आल्कोहॉल. जे काणकोणच्यान आल्कोहॉल सँच्युरींतल्यान हांगा येवन फुडें वता, दीस इज द सिल्क रूट. हांगच्यान कर्नाटकाची बॉर्डर इज फ्यू मिटर्स अवे. हांगच्यान मोटरसायकलींचेर किंवा चलत ते व्हरता. आनी म्हणूनच ज्या जाग्यार कोणूच येना त्या जाग्यार बार लायसन्स कशें ऑपरेट जाता हाच्या प्रश्नाचें उत्तर म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान, हू इज ऑल्सो एक्सायज मिनिस्टर, हॅज टू गीव. एकदां इलिगल ट्रेड हांगा धरल्या आनी अश्यो गजाली जायत आसा आनी आमी परत परत सांगत आसा की काणकोण हॅज बिकम द बिगेस्ट सिल्क रूट ऑफ इलिगल ट्रेड ऑफ आल्कोहॉल. आनी हें आमच्या फाटल्यान जें आसा किंवा फाटल्यान ज्यो गजाली आसा, दुसरी जी बारां आसा, दॅट इज अ परफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ हाव इलिगल आल्कोहॉल ट्रेड इज फ्लरिशींग अंडर द नोज ऑफ गव्हर्मेंट, ऑर रादर आशिर्वाद आसता सरकाराचो म्हणून ही ट्रेड चल्ल्या. कारण मॅन्युफॅक्चरींग, सोर्सींग, मॅन्युफॅक्चरींग अँड एक्सपोर्टींग, एवरीथींग कॅनॉट हॅपन विदाउट द नॉलेज ऑफ द गव्हर्मेंट. तेन्ना हाचें उत्तर सरकारान आमकां दिवचें पडटलें.